त्या स्टॅम्पेडान जवळजवळ 7 लोक भायर पडल्यात आणि चडशे जाण इंजर्ड जाल्ले आसा. एक 4-5 जाण क्रिटिकली इंजर्ड आसा. तांचेर म्हणजे हें आसा, उपचार जे आसा ते चालू आसा. देवी कडेन इतलेंच मागता की जे भायर पडल्यात तांच्या आत्म्याक शांती लाभो आनी जे इंजर्ड आसात तांची बेगिनांतल्या बेगीन ते बरे जावं. अशा प्रकारचे इन्सिडंट जे आसा ते हेच्या पयलीं शिरगांवान केन्नाच जावना आनी खूब दुर्दैवी अशी घटना आसा. आमी ह्या सगळ्या फॅमिली बरोबर आसात आनी खूब दुख्खाची गजाल आसा की खोर्ले हांगा रावपी एक बायल मनीस आसा ती एक्सपायर हांगा जाल्ली आसा. जी कुमारजुंवेच्या ज्या कुटुंबा वांगडा दोना वांगडा ती थंय गेल्ली आनी एक कुमारजुंवेचे 2 जाण इंजर्ड आसात. तांचेर उपचार चालू आसात. सद्या गोंयभरांतल्यान जे 2 थंय गेल्ले तांच्या भलायकेची बऱ्या भशेन ते सुखरूप घरा पावचे आनी देवीन तांचेर असो आशिर्वाद दवरचो अशें देवी कडेन मागतात आनी सगळ्या फॅमिली बरोबर आमी आसात इतलें सांगता. येस, थँक्यू.